These headlines are brought to you in association with Morning Mantra. Healthy heart, healthy life. Mhadei अभयारण्याक उजो लागपा फाटल्यान फायर माफिया. काँग्रेस म्हणटा चवकशी जावंकूच जाय, नाजाल्यार रान रियल इस्टेटीचे भरी. विजय मागता ॲक्शन प्लान. उजो लागून काबार जाल्ली सत्तरी अभयारण्यांतली रानां आशिल्ली तशी जाग्यार घालूंक 50 वर्सां मायज लागूं येता. पर्यावरण एक्टिविस्टांचो दावो, रानवटी जिवावळ व्याघ्र वाठार काबार. गोंयांत H3N2 च्यो 2 केशी सरकारान केलें जाहीर. आनीकय दुबावीत सँपलां धाडल्या पुण्यांत, रिपोर्टाक रावल्यात. कोविडाच्यो नव्यो 17 केशी, एक्टीव केशी पावल्यो 109. मार्चांतल्या अधिवेशनात बजेट मांडून लेखानुदान. बजेटाचेर चर्चा पावसाळी अधिवेशनात. मुख्यमंत्री म्हणटा सुचोवपी विरोधकूच. विजय म्हणटा प्रस्नाचेर चर्चेक वेळ दियात. G20 परिशदेच्या गोंयांत जावपा आशिल्ल्या 8 बसकां वेळार स्वयंपूर्ण Goa, millets, vocal for local, गोंयची संस्कृती करतले प्रमोट. केंद्रीय टिमीन घेतलो गोंयच्या तयारेचो नियाळ. G20 परिशदेच्या बसकांच्या निमतान पणजेक बरे दीस, मात आदींच स्मार्ट सिटीच्या कामांनी जर्जर जाल्ल्या पणजेकारांक रस्त्यार रिनोव्हेशनाची ब्लॉकेड. खासा रिपोर्ट. खलिस्तान्यांनी लंडनात भारतीय उच्चायोगावेलो तिरंगो देंवयलो. भारतान लायलो मोठो तिरंगो. ब्रिटीश सरकाराचे कारवायेचें उतर. पंजाबांत 114 खलिस्तान्यांक उखल्ले. अमृतपाल मात पद्दतशीर फरार. वेळसांवचो लोक प्रोजेक्ट सायटीर रेल्वे कामगारांक फातरायले, जेसीबी फातरायली. काँग्रेस फुडारी ऑलेन्सियो सिमॉयज आनी जमावा आड रेल्वे पुलिसांची केस. जमनी बळकावपाच्यो 2 वयर केशी आशिल्ल्या 15 जाणांची तपास आयुक्ता मुखार हजेरी. वकालतनामो फायल करूंक प्राज. आयुक्ता मुखार तपासाक 49 केशी. निमाणे म्हापसा नगरपालिकेन सुण्याचेर टॅक्स लावपाचो प्रस्ताव मारलो भायर. सोमारच्या बसकेंत ट्रेड लायसन, हावस टॅक्साचे चडशे प्रस्ताव विरोधकांनी नेट लायिल्ल्यान धुकल्ले.